दिसपटीत ऐकोप्यांक जेजू ख्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुनाची पहिली तारीख 2024 पुनर्जीवन जाल्लो पयलो प्रकाशनीचे पुस्तक अवेस्वर 1:5 तसेच जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो पुनर्जीवन जाल्लो पयलो संसारांतल्या पातशायाचो पातशाय त्या जेजू ख्रिस्ताचो मोग आणि शांती तुमकां. आमचो जेजू ख्रिस्त ताका म्हणटा मरणांतल्यान पयलो जिवंत जाल्लो पळय तो. आनीक हाजो अर्थ म्हणल्यार तो जिवंत आसा आनीक सासनांक तो जिवो. पयलें पुस्तक हिब्रू अवेस्वर 7:25 अशें म्हणटा, म्हणटोच आतां आनी सदांकाळ ताचे उद्देशी देवा सोशी वचूंक सोदता तांकां तो थारोवन दिवंक सोदता, कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनंती करूंक तो सासनांक जिवो आसा. त्या पासत आर्गां स्तुती ताका आनी ताकाच आमी म्हणूया मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्लो तो पयलो आनीक तो सासनांच्या सासनांक जियेता. तोच तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमकां बरी भलायकी आनी सावत तो फावो करता. आख्खी मनशा कोड आदाव आनी इवेंत मेली आनी आयज पसून जायती शेंकड्यांनी आयज लोक तो मरत आसा. जरी तर आमी जाणव भुरगीं वा जल्मतात, पूण शेंकड्यांनी शेंकड्यांनी जे सैनीक आसात पळय ते पयले गेर जाल्ले, दुसरें गेर जाल्ले पळय, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, तितून जायतेच मरून गेले. पूण जेजू ख्रिस्ताचें मरण पळय खुर्साचेर तें बेश्टें एक घडणी वो एक्सिडंट कशें न्हय, तें तो आमच्या पासत आमचे खातीर तो मेलो आनीक तो पुनर्जीवन जालो. त्या पासत तो पयलो जावन आसा पळय तो मरणांतल्यान पुनर्जीवन जाला पळय तो. आनीक तो ताजे वरवीं आमकां एक बरोसो आसा पुनर्जीवनपणाचेर. पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जे पळय जराफेत आसता पळय ते सुवातेचेर एक विधवा आसली पळय, तेचो पसून पूत मरणांतल्यान जिवन जालो, पूण मागीर शेकी तो मेलो. एलिशान प्रवादीन ते अस्तरेच पुताक परतून जिवो केलो, पूण थोडे वर्सां उपरांत तो मेलो. आमी जाणव जायरसाची धू पसून ती पसून मरण गेल्ली, पूण ती पुनर्जीवन ती परतून जिवी जाली. आनीक लाजरस पसून मरणांतलो जिवन जालो. आनीक जायत आनी दुसरी एक दोरकास म्हणटा पळय ती ती कोण शेकी मागीर ती सोगली मेली. त्या पासत मरणांतल्यान पयलो जिवन जालो पळय तो सासनांक जिवो आसा पळय तो जावन आसा जेजू. ताका आनीक मरण ना, तो जुदा ह्या कुळाचो पळय तो शीव जावन आसा आनीक तो सासनांक जिवो आसा. आनी देवान ताका पळय जेजू ख्रिस्ताक मरणांतलो जिवन करून ताणें मरणाची आनीक पातळाची चाई ताणें ताणें आपल्याच्या हातांत घेतली. आनीक ताका आनी केन्नाच मरण ना, तो मरणांतल्यान जिवो जालो. आनी तो जिवन जाला म्हणून आमकां एक भरवसो आसा. तो पोत्तून येता पळय त्या दिसा आमी सगळीं व ताजे मोहिमेंत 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 बदलतली. देवाच्या भुरग्यांनो मरणांक भियेनाका. जेजू ख्रिस्तान मरणाचे पेटी कूस आसलें पळय तें ताणें मोडलें. आनी त्या पासत तुज्यान म्हणोंक जाता, जैतिवंत ताळ्यान म्हणोंक जाता, मरणां खूंय आसा तुजें तें खूस. यम कोणाचें तुजें जैत खूंय आसा. पयले करून ताणें बोलले चीट आवेश वट 15:5. आनी वय आमकां सर्वेसपणान सासनीक जिवीत फावो केल्लें आसा. नियाळ कोर रोमकारांक बोलली चीट अवेश वोर 8:11. जाणें जेसूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, ताचो आत्म तुमचें सोवें ठिकाण करून आसा. अशें जाल्यार ताण जाणें जेजू ख्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन केला, तोच तुमचें सोवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यान जिवन करतलो. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास 15:16. सांजचें वाचप जुवाचें शुभवर्तमान 12:27-50. सरस परचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.